हाय, म्हजें नांव मेलवीन आनी तुमी पळयतात आवाज गव्हर्मेंट लायफ आनी हांव सद्या एकट्या जेन्ना उबो आसा वेलंकनी आसा. वेलंकनी हांव येयलो जाल्यार 5 दीस जाले. ऑन 20th येयलो आनी आज 5 days कंप्लीट जाताय म्हाका. आनी आयज हांव रिटर्न येता वेलंकनीच्यान. आनी हिंगा जे एक्सपिरियन्स हांवें घेतले न्हू जे वेलंकनी जेन्ना पावलो ओके तेन्ना एक्सपिरियन्स जे घेतला इतले बेस्ट एक्सपिरियन्स जाण तो. हिंगा फक्त कितें तेंकां कोंकणी लँग्वेज कळना पूण तेंकां इंग्लीश समजता. आनी तूं दुसरी लँग्वेजीसून उलयलो न्हू जाल्यार ते कांयच म्हणना. ते तेंकां समजता तेमकां पूण ते तेमचे लँग्वेजीन तरी पासून इतली तुका ट्रीट बेस्ट दिता आनी तो ही वेलंकनीक जो वेलंकनीचो लोक आसा तो सगळो लोक आसा हिंगा शॉपकिपर्स बी आहाय न्हू ते तुका इतले हे भाशेन तुका ट्रीट करता. तुका कितलेच प्रॉब्लम जायना जे तुका कितें सामान जाय या तुका कितें जाय तेंचें डिस्कशन करपाक जाय न्हू बेस्ट पावरफूल. आनी हिंगाचे जे कल्चर जो आसा हिंगाचो लोकांचो ओके काय बेस्ट आहा रे. तो इतली भाशेन तुका मोग दिता आनी समज तुका कितें जाय उदक पिवपाक जाय न्हू आनी समज तुजे कडेन पयशे ना जाल्यार फ्री ऑफ कॉस्ट जेनी वचपा जाता उदक पिवपाक कळ्ळो. दिसा हांवें पळयलां आनी हांवें घेतला बी ना उदक सम चिल्ड वॉटर उदकाची बाटली ते आनी गरज उदका पडल्यान तिणें म्हाका ती दिली म्हळ्यार चड क्वेश्चन काय म्हणपा लागलो कळ्ळो न्हू. आनीक दिसा कितले कडेन हांवें हे भशेन पळयलां की वेलंकनी इतलो लोक बेस्ट आहा आनी तो पावरफूल म्हळ्यार उलोवपाकूय बेस्ट आसा. आनीक हांवें तेमची 2-3 वर्डां शिकोवन घेतली आसा आनी मागीर मुखार तुमकां सांगतलो ते उलोवन दाखयतलो. हिंगा आतां कितें आसा फस्टूच सारकी जायना कोणाचें न्यूज कडेन कळ्ळो न्हू. तेमची लँग्वेज हांव शिकलां मागीर 5 दिसा बी रावन आनी कितलो तेमचो मोग जावन तो तेमी आमकां दिला जाण तो बेस्ट पावरफूल. आनी सद्या आसा वेलंकनीक आनी हांव म्हजे बायक घेवन येयलो फर्स्ट टायम इन माय लायफ फर्स्ट टायम म्हज्या लायफाक हांव वेलंकनीक येयला ओके. इतली पयस 1030 किलोमिटर आसा मायज आसा ते 1035 आसा ते पूण टोटल 1030 किलोमिटर सांगता तुमकां. पूण हांव वेलंकनी फर्स्ट टायम येयला आनी फर्स्ट टायम जेन्ना हांव घरांतल्यान भायर सरलो न्हू थिंगची आमची चर्च आसा माऊलीची दिसा हेजी नांव जाण तो लूट साहेब इन माय लूट साहेब चर्च हांव थिंगच्यान भायर सरतना सायबीण मागीर थिंगच्यान अभ्यासाक घेवन म्हळ्यार थिंगचो आशिर्वाद घेवनूच हांव भायर सरलोलो. कित्याक हांव जाण आशिल्लो हांव सदांच न्हू आमची लूट सायबीण सदांच आशिर्वाद भायर सरता आशिर्वाद घेवनूच भायर सरता. आनीक हिंगा सामको बरे भाशेन वेलंकनी पावलो ओके. ताका लागून थँक्यू म्हणटा. आनीक वेलंकनी मागीर बीन म्हाका बरे भाशेन हिंगा पावयलो. खुंयच म्हाका मागीर बायकाक कितेंच प्रॉब्लम जाले ओके कसल्या बायकाक प्रॉब्लम जाल्यार नाय म्हाका कसलेच खुंयच कसले वाटेर कसले त्रास जाल्ले सांगून डायरेक्ट पावलो 3 दिसान पावलो ओके. वाटेर हांव स्टे घेतालो मदें मदें हांव रावतालो ओके. डायरेक्ट येनासलो मदें मदें रावन येतालो ओके. म्हळ्यार मॉर्निंग 9 गाडी स्टार्ट करता चलोवपाची आनी ते रातची हांव 9:30 लास्ट ओके गाडी बंद जालो तेजे मुखार चलयनालो. स्टे नोकरीच म्हाका स्टे मेळटा रे सोदपाक त्रास जाल्यार आनी स्टे बेस्ट आसताले. आनी हांव हीच बायक घेवन आतां गोंया वयतलो. हीच बायक घेवन हांव गोंया वयतलो आनी हीच ही वेलंकनी चर्च फूल एरियाच आहे फूल एरियाच पळयला तो फूल एरियाच हिंगाचे न्हू लोक. आनी ही चर्च एकूच ना आदी चर्च जगयल्याचो एकूच चर्च ही मेन चर्च पूण ही फ्लॅग बीन चलयता मेन चर्च ही मेन चर्च ओके. ही ब्लेसिंग चर्च आनी कितले चर्च आनी 4 चर्च जाय आनी मागीर तुमकां कितले स्टॅच्यू पळोवपाक जाय आसता न्हू डिफरंट आमचे देवाचे तेय स्टॅच्यू आसा ओके. आनी तुमी केन्ना बीन पावला न्हू हिंगा वेलंकनी जाल्यार तुमी येवचे बेस्ट आसा. लोकूय इतलो बेस्ट आसा वेलंकनीचो. तामिळनाडूचे वेलंकनी लोक जो आसा न्हू सामको बेस्ट लोक. कांयच तुका कितें तुका अशें करून जाय न्हू कितें विचारपाक जाय आनी खंय दुसरे कडेन कितें आसा आनी ते तुमचे विचारता न्हू सामकें सोजमायेन सांगताय इतले बेस्ट आनी पीपल जो हिंगाचो लोक जो आसा न्हू. आनीक हिंगा एक शॉप आसा वाटेचे जे वाट्यो कॅन्डल्स मेळटा न्हू शॉप आसा नंबर 4 आनी शॉपाचें नांव आसा जोझफ थॉमस हे शॉपार केन्ना हिंगा वेलंकनी येता न्हू जाल्यार जोझफ थॉमस शॉप जे आसा त्या जाग्यार तुमी येवपाकूच जाय. इतले बेस्ट आनी तो इतले ट्रिटमेंट बेस्ट आहा. तूं थिंग शॉपार पावलो सगळ्या पयलीं जाल्यार तुका म्हणल्यार तेका आपूण आय एम फ्रॉम गोवा म्हणल्यार न्हू जाल्यार तुका सगळ्या पयलीं उदका सॉफ्ट ड्रिंक बाटले आनी उदकाची तुका बाटली तो फ्री ऑफ कॉस्ट तुका दिता ओके. फ्री ऑफ कॉस्ट कित्याक ताका आतां गोंयचो तर ताका आतां मोग जो आसा न्हू तो आमकां दाखयता आपल्या गोंयचो इतलो मोग आसा म्हणून. शॉपाचें नांव जें आसा 4 शॉप नंबर 4 व्हडलोसो 4 बरयलो आसतलो. आनीक जोझफ थॉमस ओके हे शॉपाचें नांव आसतलें. थिंगा तुका कॅन्डल्स डिफरंट तुका वस्तू मेळटल्यो त्या शॉपाचेर पूण बेस्ट आहा. आनी मनीस कितलो सॉफ्ट उलोवपाक बी सामको बेस्ट आसा पावरफूल. आनी हिंगा जायत लोक आशिल्लो आनी स्टे घेतले स्टेकूय बेस्ट आशिल्ली. हिंगाचो स्टे जो लोक आशिल्लो तोय बरो आशिल्लो ओके. आनी हिंगा सगळे बेस्ट आसलें आनी हिंगा क्लिनींग इतली बेस्ट हांव वजा आमच्या गोंयांक बी आसता क्लिनींग ओके. इतली क्लिनींग थंय
तुका म्हाका दाखव तूं खंयच कचरो तुका दिश्टी पडलो जाल्यार म्हाका खंयच कचरो दिश्टी नोकडे सान कचरो अशें कोण उडयलो नोकडे तुका आनी ते कचरो काड आनी डस्टबिनान घाल तुगेन तापयनाय करून डायरेक्ट आमचे ते मनीस जे आसा सान मारपाक थंय हिंगा चोय ते रावल्ले आसा थंय सान मारपाक कळ्ळो मातशें कितें चुको पडलो दिसलो नोकडोच निवळ जाता हिंगा नोकडो इतले फास्ट निवळ करून केल्ले आसता हिंगा मातशे पासून घट्टी म्हणटा आसना इतली पावरफूल क्लिनींग सामकें वेलंकनी तामिळनाडूची वेलंकनी थिंगा इतली क्लीन आसता सामकें फूल क्लीन म्हाका सामकी लायक जालें लोकूय लायक जाल्लो आसा आनी हांव नेक्स्ट टायम येता नेक्स्ट टायम हे जाग्यार येतलोच आनी कित्याक हांवें देवाचें ना येतना ना म्हाका हिंगा मेन येवपाचें कारण कितें आशिल्लें कारण हिंगा मेन येवपाचें आशिल्लें म्हाका एक वेलंकनी सायबीन म्हाका आशिर्वाद घेवपाचो आशिल्लो आनी म्हाका फेस्ता दिसाकूय येवपा आशिल्लें म्हाका बिश्टीक येवपाचें म्हाका फेस्ता कित्याक फेस्ता दिसाक आनीकूय चड ब्लेसींग म्हाका मेळपा आशिल्लें म्हाका वेलंकनी सायबीन म्हाका बेस्ट भरपूर केल्लो आसा म्हाका वेलंकनी सायबीन बेस्ट केल्लो आहा म्हणून म्हाका कितें आशिल्लें की हिंगा येवन तेजे पांया सकयल तेजे तकली घालून तेजे कडेन म्हाका ब्लेसींग घेवपा आशिल्लें म्हणून हांवें जाग्यार येयल्लो ओके आनी तेकाच ही बायक घेवन येयल्लो येतना आनी तुमी म्हटल्यार बायक कित्याक घेतलो बसीन येवपाचें ट्रेनीन येवपाचें कित्याक म्हाका बसीन मुखार जायना बसीन म्हाका अपघात येता आनी ट्रेनीन कितें आसता न्हू ट्रेनीन म्हज्या लायफाक घेना ट्रेनीन म्हाका गेल्ला ट्रेनीन कितें एक सावंड येता गडा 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 म्हणून आमचें म्हजें मडगांव एक शॉप आसा ओके तेकोन आसा ट्रेनी रेल्वे स्टेशन आसा न्हू रेल्वे स्टेशन तेकोन इतलो सावंड जाता मुश्कील तो आयकपाक जायना म्हजे कडेन म्हणजे तेका लागून हांवें चिंतलें की वेलंकनी वयतलो कितें करून ओके हांवें चिंतलें म्हळ्यार बायकूच घेवन या ओके कित्याक प्रॉब्लम कसलेंच ना आनी हांव जेन्ना भायर सरलो बायक घेवन सामको निवळ कसलो म्हाका जिवा त्रास म्हणटा कितें आसा बायक आशिल्लो कंटिन्यू चलयता जिवा त्रास जाता तेजे गोळ्यान करून मागीर थकन जे जाता तूं अशें यादचें तें कांयच ना साम इतलो सा फ्रेश डेली इतलो 3 हिंगा लागले पावपाक म्हाका पूण इतलो फ्रेश उरतलो आनी हांव सामको फुल्ल फ्रेश उरतलो हांव त्या जाग्यार जेन्ना पावलो येता आसतना आनी जेन्ना पावलो पासून फ्रेश सामको फूल फ्रेश हांव म्हज्या फर्स्ट टायम जालो अशें इतलो फ्रेश उरलो तो म्हाका दिसता की म्हाका वेलंकनी सायबीन मारून म्हाका हिंगा धाडला आनी म्हाका कोणी सांगूना तूं वच वेलंकनी सायबीन वच ती वच अशें कोणी म्हाका धाडला म्हज्या मनाकूय जाल्यार म्हाका जाल्लें की जेन्ना वेलंकनी सायबीन फेस्त जातलें तेन्ना वयतलो हांव आनी खोऱ्यांनी हांव हिंगा वेलंकनी म्हजी गाडी घेवन ही बायक जी आसा ती घेवन हांव वेलंकनीक पावलो आसा ह्या जाग्यार आनी हांव देवा आर्गां दिता की म्हाका बरे भशेन पावयलो म्हणून आनी आयज हांव हिंगच्यान भायर सरतलो वेलंकनीच्यान आनी कोणी सपोज वेलंकनी येवपाक शिकूंक जाल्यार प्लीज तुमी येवचे बाब इतली शांतिकाय जी मेळटा न्हू हांवें 3 दीस स्पेंड केले न्हू फर्स्ट 4 दीस स्पेंड केले हांवें 5 days and 4 nights ओके हिंगा न्हू मोस्ट ऑफ टायम तो स्पेंड केला आनी तो हितून मागणेच करपाक 4 चर्चीस आसाय आनी डिफरंट स्टॅच्यू आसा आमच्या ओके तेय कपेला भशेन आसता आमी गोंयांत आमी इगोज आसता आनी आमची कपेला आसताय ती थोडीशी कपेला भशेन आमची बेस्ट आसा इतलें सुपर हीट रे इतलें सुपर हीट तुका दिसता की तूं फुल्ल सामको मायंड रिलॅक्सेशन जाता तितलें जेन्ना तूं मागणी करता आसतना कांयच टेंशन आसना आनी हें ना म्हळ्यार कितें तूं आतां कोण उठयतलो चल फास्ट चल तूं उठलो तसलें कांयच ना ह्या जाग्यार सामकें फ्रीली तुका टेंशन नासतना कितें कोणूच तुका हें करना कळ्ळो इतली फ्री तुज्यान मागणी करून बसपा जाता फूल डे जाल्यार फूल डे मागणी करपाक बसपा जाता कळ्ळो मोस्ट ऑफ टायम तो स्पेंड जाता आसलो हांवें फक्त मागणेचोच करपाक स्पेंड केल्लो आसलो आनी आयज हांव म्हाका देवान खूब आशिर्वाद दिल्लो आसा आनी आतां हिंगच्यान हांव भायर सरतलो वेलंकनीच्यान ही चर्च जी आसा ती ओके आनीक सगळ्यांक थँक्यू आनी अशें हांव मातशें थोडेशें परतून भोंवता आनीक हांव जेन्ना हिंगा येयलो न्हू हांव व्हिडियो करपाक लागूना फूल दिसा मुगेले चर्ची भितरूच ओके आनी थोडेशें नॉर्मल मागीर हिंगाची चर्ची भायरचे प्लेस आसा न्हू तोच पळोवपाक अशी इवनिंग टायम आसा म्हणून होच टायम जो आसा न्हू 3:30 ते 4 4:30 मागीर परतून हांव ओके परतून मागीर चर्ची कडेन कित्याक तितलोच टायम मेळटालो बाकी सगळो टायम मॉर्निंग हांव 9 o'clock 8:30 भायर सरलो चा पिलो डायरेक्ट हांव न्हेसोन येतालो दिसा वचपाक कित्याक मीस आसताले 10 कोंकणी पूण हांव 9 मिस आयलो 2 मिस आयकतालो
एक 9 मीस 10 9 मीस आशिल्ले न्हू ते मराठीन आसताले आनी 10 मीस आसताले ते कोंकणी मीस आसताले तेच फाटल्यान मागीर हिंगा ह्या जाग्यार न्हू हिंगा एवरी 12 o'clock न्हू हिंगा हें आसतालें फ्लॅग चोडोवपाक हें आसतालें ही माडी जी आसा न्हू माडी हिंगा माडी म्हणटा ती फ्लॅग हें आसतालें मीस करपाक कितें 11 11:30 चालू जालें मागीर हाफ एन आवर उरतलो तिका जावपाक ओके मागीर थिंगा जावतलो आनी तेन्ना म्हळ्यार तिका जावप पयलींच म्हळ्यार ऑलमोस्ट 40 जातला लेवल 40 जातना स्टार्ट जातालें हिंगा ही माडी जी आहा न्हू ही फ्लॅग चोडोवपाची स्टार्ट जाताली आनी खूब मागीर क्रावड स्टार्ट जालो खूब क्रावड स्टार्ट एरिया फूल एरिया हांगा फूल अशें हें ऊंच ना हिंगा आख्खो ऊंच पासून हेंचे लोक उबो रावतालो पळोवपाक सगळे आमचे ऊंच लोक उबो रावता पळोवपाक कळ्ळो न्हू आनी हांव आतां हिंगच्यान भायर सरतलो ऑलमोस्ट 5 4 दिवस ओके आनी सगळ्यांक जे कोण जे म्हाका पळयताले या जे कोण म्हाका म्हजी ब्लेसिंग जे म्हाका मागला पाव म्हणून तेंकां सगळ्यांक थँक्यू आमचे तुजे फ्रेंड्स जे आशिल्ले तेंकां सगळ्यांक म्हजे कोण आशिल्ले फ्रेंड्स हेजे जे म्हाका मेळ्ळे ओके तेंकां सगळ्यांक थँक्यू आनीक तुमकांय म्हणजे तुमी हो म्हजो व्हिडिओ पळयलो सगळ्यांक थँक्यू आनी तुमचे कडेन समज जाता जाल्यार तुमी हो व्हिडिओ सगळ्यांक तुमी शेअर करचो म्हजें नांव मेलवीन आनी तुमी पळयताले आवाज गोवन्स लायव्ह ही म्हगेली बायक डिओ जी आसा ती हांव हेजे वेलंकनी घेवन येयली वेलंकनी चर्च आनी हांव चलून घेवन येयला ट्रेनीन बीन दिसून कांय घालून घेवन येयलो ना डायरेक्ट गोंयच्यान हांव ही चलून घेवन येयलो बायक म्हजी ही वेलंकनी चर्च आनी आतां तुमकां चोय हार्ड वेलंकनी चर्च तुमकां आतां दाखयता